तेर्स म्हणल्यान आमकां बरी भलायकी मेळटा, बरी भलायकी. हांव म्हजेच जिविताची एक साक्ष दिता. पळया, हो म्हजो हात, हो म्हजो नीज हात न्हय, हो म्हजो प्लास्टीक असो हात, प्लास्टीक असो आर्टिफिशियल हँड. म्हाका एक हात ना. बडोर पत्रावार म्हळें काल जालें सादारण 20 वर्सां पयलें, 20 वर्सां म्हळ्यार 2005 इसवी ऑगस्ट 30 आनी आज ऑगस्ट 30 म्हळ्यार बरती 20 वर्सां पयलें म्हाका एक ट्रेन ॲक्सिडेंट जालें. आनी त्या ट्रेन ॲक्सिडेंटान म्हजो हात कुडके जावन गेलो. त्याच ॲक्सिडेंटान जाल्यार म्हज्या उजव्या हाताची 2 बोटां अर्दे करी कुडके जावन गेली. म्हणजे 7 रिब्स, 7 बऱ्यो कुडके जावन लंग्सा भितर रिगून व्हडले व्हडले बुराक जाल्यात. म्हाका सारकें उस्वास काडूंक जायना. म्हज्या पांयाक मस्तो मार जाला. एकाच पांयाक डॉक्टरान 14 ऑपरेशन्स केल्यांत. म्हज्या आंगांतली 32 हाडां फुटोन गेल्यांत. डॉक्टरान फायबर्स आनी प्लास्टीक हाडां बरा दवरल्यांत. आतां हांव 86% अंगविकला, 86% डिसेबल. हॉस्पिटलांत वाचल्या वेळार डॉक्टर म्हाका पळोवंक आयलो आनी म्हणा लागलो, हाची हाडां पुरा पेटो जाल्यांत, रागात बरो गेला, कूड पुरा बेसा जाल्या, वो वंसाना, 2 दिसां भितर मरता म्हणून दाक्तरान म्हणलें. दाक्तरान सांगून 20 वर्सां जालीं हांव आनीक बरोना. हाका कारण तेर्स, कारण तेर्स. म्हज्या खातीर कितल्या जाणांनी तेर्स भेटयलो आनी त्या तेर्साचो परिणाम जावन आज म्हाका इतली बरी भलायकी मेळ्ळ्या की पयल्याच्या की चड उर्बेन देवा खातीर आनी लोकां खातीर हांव काम करनासा.